आज सकाळी ब्रेकफास्टाक हांवें केल्ले हे हेल्दी आनी न्यूट्रिशियस 5 मिनटांनी रेडी जातात असले हे इझी पोळे. एक मिक्सरान 1 कप रवो, अर्द कप तांदळा पीठ आनी अर्द कप बेसन घालें. तातूंत 1 कप दही आनी 1 कप उदक घालें आनी मिक्सरान लावन ताजें पातळ बॅटर केलें. तें बॅटर एक आयदनान रकयलें. मागीर तातूंत इल्लें जिरें, इल्लो मिरयां पिठो आनी इल्लें मीठ घालें आनी बरें करून मिक्स केलें. हे पोळे करपाक फर्मेंटेशन नाका आनी 5 मिनटांनी रेडी जाता. हें बॅटर अशें स्मूथ आनी पातळ जावपाक जाय. आतां ह्या बॅटरान 1 सॅचेट इनो फ्रूट सॉल्ट घालें आनी तातूंत इल्लेंशें उदक घालें आनी बरें करून मिक्स करून घेतलें. इनो फ्रूट सॉल्ट एकूच जाग्यार घालपाक जाय आनी इल्लेंशें उदक वयर घालपाक जाय. तें स्प्रेड करून घालपाक जायना. आतां पळयात कन्सिस्टन्सी बॅटराची. आतां तवो तापयलो आनी ताचेर इल्लें बॅटर घालें आनी बरें करून स्प्रेड केलें. हे पोळे सामके टेस्टी जाता. मुद्दम ट्राय करून पळयात. भुरग्यांक तर सामके आवडटात. सांबार, चटणी नाजाल्यार ऑमलेटा बरोबर पुसून ते सर्व केल्यार जाता. पोळे फ्राय जाता आसतना वयल्यान इल्लेंशें तूप घालें. हातूंत पोळ्याची टेस्ट आनी बरी लागता. आनी बेस्ट म्हणल्यार 5 मिनटां भितर हे पोळे रेडी जाता. सकाळचे धांवपळीन करपाक तर सामके बरे. एक मात गरम गरम खावपाक जाय. तुमी ही रेसिपी ट्राय करात आनी आवडली जाल्यार हो व्हिडिओ लायक करात आनी म्हजो YouTube चॅनल सबस्क्रायब करात.